विशयान? एक म्हणल्यार हो एक सिरियस इशू जाल्लो आहा. आमी एक अंडरग्रावंड केबल लायन घालतात कुंकळच्यान फातोर्डा मेरेन. ही लायनीचो कॉन्ट्रॅक्टरान 6 कडेन तांचे मॅन होल लायन घालतना डिस्ट्रॉय केले. हे मॅन होल रिपेर करपाक फॉर्च्यून म्हणून एक गोंयचो कॉन्ट्रॅक्टर बाणावलेचो, ताका हांवें चीफ इंजिनियर इलेक्ट्रिसिटीक सांगून की तांचे कॉन्ट्रॅक्टरान जे रिपेर करूंक जाय हें हाजे कडच्यान करून घे म्हणून हांवें सांगलें. हें कित्याक सांगलें, कित्याक एकाउंटेबिलिटी म्हणटा ती कामान आसपाक जाय. हे भायले कॉन्ट्रॅक्टर काम करतात आनी मागीर नाच जातात. गोंयकाराक आमी केन्नाय विसारूंक जाता आनी ताजे खातीर ताणें तो 4 दिसांनी हें काम कंप्लीट करपाचो आहा. हें कितें जालें आतां, जे फोडिल्ले मॅनहोल ते रिपेर जातले 4 दिसांनी. आतां ताजे फुडें दुसरे लायनीक ज्यो चोक जाल्या, फॉर एग्जाम्पल तरी तनिष्क शोरूम म्हणटा थंय तांचे कडेन 85 मिटर थंय लायन चोक जावपाची शक्यता आहा आनी ताजे खातीर तांकां थंय एक बायपास कसो करचो पडटलो. म्हणल्यार एक मॅन होलांतल्यान काडून पंप आवट करून एक दुसऱ्या मॅन होलान ते घालचे पडटले सिवेज. सो बेजिकली एक व्हडलो धोको म्हणटा तो आसा, म्हणटा तो रॉ सिवेज रस्त्याचेर फ्लो जावंक शकता आनी ताजे खातीर PWDन आनी सिवरेज डिपार्टमेंटान आनी सिवरेज कॉर्पोरेशनान जें मेंटेनन्स काम करूंक जाय आशिल्लें बिफोर मॉन्सून हें तांणी करूंक ना म्हणून ही परिस्थिती जाल्ली आसा. हांव आतां मुखेलमंत्र्याक फोन ट्राय करतालो की ताजे खातीर तांणी एक फंड सँक्शन तांचें आसपाक जाय, कित्याक आतां ही अर्जंट वर्क हें आनी this is an emergency. इमर्जन्सीन काम कोण करतलो? काम करपी फक्त एकूच एजन्सी आहा जांचे कडेन फक्त बोरिंगूच न्ही पूण सक्शन करून जें कितें चोक जाल्लें लायन क्लियर करपाची कॅपेसिटी आहा आनी तांचे कडेन मशिनरी आहा. ही एजन्सीक तांणी वायडली वापरूचें, चड करून म्हज्या मतदारसंघान अशें हांवें एक नोट आतां मुखेलमंत्र्याक घाल्ली आहा. आज आमी सिवरेज कॉर्पोरेशन आनी सिवरेज डिपार्टमेंट म्हणल्यार PWD sewerage work डिविजनाचे सगळे ऑफिसर हांव घेवन बसलां, कित्याक म्हाका कळटा की the gravity of the situation आनी म्हाका दिसता सरकारा कडच्यान क्लॅरिफिकेशनां जाय, नाजाल्यार कोण उठलो सुटलो व्हिडियो काडटलो, भंय लोकांच्या मदीं घालतलो. काल कॉन्ट्रॅक्टराच्या मनशांक कोणें एंटी सोशल एलिमेंटांनी एटॅक केल्ले आहा, वचून पुलीस स्टेशनार कंप्लेनी दिल्ल्यो आहा. सो कोणाक कितें कांय कळनासतना आतां सगळी अंदाधुंदी चलता. अंदाधुंदी इतल्या खातीर चल्ल्या कित्याक सरकाराची आतां प्रायोरिटी गोविंद गावडे जाल्ली आहा. ह्या दिसांनी जेन्ना सरकारान जाता तितलो लोकांक आदार दिवंक जाय, पावसान जें कितें फोदळ जाल्या, जें कितें हें असलें इमर्जन्सी सिच्युएशनान आयल्या, आतां आमचो सरकार बिजी आहा गोवा टू दिल्ली वचून कितें म्हणल्यार एक मंत्र्याचेर कारवाई करप काय ना हो आतां गोंयांत मेन इशू केल्लो आहा आनी मिडियाकूय तातूंतच गुंतावन दवरलेले आहा की आज कितें आज जाता काय फाल्यां जाता, आबेडतूर केन्ना जाता काय, आबेडतूर तें न्ही, आबेडतूर जाता तें हें हे 12 बिरेस्तार गोंयचे जनतेचे आनी चड करून आमचे जावपाचें आहा, कित्याक सरकार काम करना. सरकार जेन्ना काम करूंक जाय आशिल्लो तेन्ना सरकार बिजी आशिल्लो आनी कित्याक, आनी आतां जेन्ना इमर्जन्सी मेजर्स घेवंक जाय तेन्ना सरकार बिजी आहा आपले ओन इंटरनल कॉन्ट्रडिक्शन्स क्लियर करपाक. सो हांव आज मुखेलमंत्र्या कडेन उलयतलो आनी मागतलो की हें तांणी इमर्जन्सी मेजर्स एडॉप्ट करचे आनी बाय which at least ह्यो लायनी क्लियर जातल्यो. मडगांवची परिस्थिती कितें ती म्हाका खबर ना, फातोर्डान हे इशू आहा आनी हांव डिटेल नोट तुमकां आतां दिता. जी फातोर्डा एक हॉटेला कडेन मोठ्या प्रमाणान व्हांवपाक लागला ते म्हणल्यार बेजिकली जालां थोडे कडेन मॅन होल फोडल्यात, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे कॉन्ट्रॅक्टरान लायन घालतना ते मॅन होल रिपेर करपाक आमी प्रायवेट एजन्सीक सांगलां, हे 4 दिसांक काम जातलें. ते म्हणसर फ्लो जाता जाता हो खरो आनी जाता हो धोक्यादायक हें हांव म्हणटा, it's a health hazard. पण ते म्हज्या हातान ना आनी कोणाच्या हातान ना, हें बाय मिस्टेक ताजे कडच्यान जालें. आतां जालें म्हणटकच तो तें रिपेर करता, पूण रिपेर करून दुसरे कडेन चोकअप जाल्लें ती ओवरफ्लो जावची ना ही गॅरंटी ना. म्हणून हांव म्हणटा की तांकां तेच एजन्सीक हे 4 दिसांनी काम जातकच तें फुडलें काम तांणी ताकाच दिवचें म्हूण, की एटलिस्ट एकाउंटेबल मेळटलो. नाजाल्यार तांचो कॉन्ट्रॅक्टर येतलो केन्ना आनी करतलो केन्ना आनी जातलें केन्ना तें म्हणसर सगळें सिवेज लोकांच्या घरांनी पावूंक शकता. आनी पावस आतां मातसो कमी जाला, तो पावस जर वाडलो जाल्यार it's a म्हळ्यार big health hazard. We are looking at big health issue right in staring in our face. कितें सारको चलना असो दिसता काय हे सगळ्यांक मंत्र्यांक सांबाळपाक लागून दिल्ली धांवता अशें दिसता तुमकां? सरकार पळय मरे मंत्र्याक काडप काय ना वो मंत्र्याचेर कारवाई करप वो ना हें आमचे बीजेपीचो स्टेट प्रेजिडेंट सांगता हें हायकमांडा कडेन आहा म्हणून. आनी हायकमांडाचो मनीस जो कोण आयला तो म्हणटा ते आपल्या कडेन ना, ते बीजेपी प्रेजिडेंट प्रदेशाध्यक्षाच्या हातान आहा म्हणून. सो हाजेरूच कळटा मरे तेंचें कॉन्ट्रडिक्शन. ते एकमेकाचेर बॉल उडयतात, तांकां इशू हाताळपाचो ना. आनी इशू हो न्ही मंत्र्याचेर कारवाई करप हो गोंयांत इशू न्ही. कारवाई करा नाल्यार झक मारा, तुमी करप तें सगळ्यांक खबर आहा. इशू आज गोंयांत कितें आहा, गोंयांत इशू आहा की पब्लिकाक असो हेल्थ हजार्ड फेस करचो पडटा. मडगांव कोसळटा, आतां हांव मडगांव कोसळटलें म्हणून 2 वर्सां पयलीं म्हणटालो तेन्ना तुमी म्हाका आसताले, तुमकां दिसतालें हांव दिगंबर बीजेपीन गेला म्हणून हें म्हणटा म्हणून. आतां तेंच जावपाचें आहा. येदी व्हडलें लिस्ट आहा पळय, 2 पडल्या 33 उरल्या म्हणून. सो अश्यो अशे परिस्थितीन म्हाका दिसता सरकार गोंयांत आसा काय कितें हें पयलीं सरकारान प्रूव करून दाखोवंक जाय. नाजाल्यार ही इमर्जन्सी कामां कोणें धरप, ही सगळीं पयलीं करूंक जाय आशिल्ली. हें आतां जातकर आमी धांवतात तें पळोवन सरकार आसा सो दिसत ना. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.